हे एक इशू आहलो रिगार्डींग रेंट कार आनी तितून रेंट बायक. आनी ह्या इशूआन दोन भाशेचे सब्जेक्ट आहा. एक वायट नंबर प्लेट कोण गाडी भाड्याक दिता, that is car and also two wheeler. हितून फाटल्या दिसांनी हांवेनूय प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले, चीफ मिनिस्टराक लेटरां केल्ली. बाब सुदीप तामणकर म्हाज्या वांगडा कंटिन्युअसली उलयतालो ह्या सब्जेक्टाचेर. मुख्यमंत्र्याक ताणें दोन फावटी भेट घेतली, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन गेलो आनी हेचेर सुटावो येवचो म्हणून आमचो प्रयत्न आहा की जे एक्सिडंट मोठ्या प्रमाणान जाता गोंय राज्यान, जे रेंट कार घेवन ट्युरिस्ट सोरो पिवन गाडी चलयता आनी तितून कितलेशेच अपघात, अशे कितके आमचे गोंयकार आनी ट्युरिस्ट हेचो खंय तरी एक्सिडंट जावन भायर पडले, they passed away, serious accidents, multiple brain hemorrhages, backbone, permanent disability अशे खुबशे जाणांक जाले. आनी तेचेर एक तोडको येवचो म्हणून बाब सुदीप तामणकर, जो ऑल गोवा प्रायव्हेट बस ओनर्स एसोसिएशनाचो तो, he represents this, but he also takes up issues of taxi, motorcycle pilot आसूं, बारीक सर्वसामान्य जे लोक आहा, सोशल एक्टिविस्ट तो, सोशल वर्कर तो, तो बारीक लोकां खातीर झगडटा, झुजता. इन्क्लुडींग हांव इतलें उलयता की इवन म्हाजेर बसून तेणें केस घातलेली. आनी तशें आमी आमचे डिफरन्सीस कांय ना. जो तर मायकल लोबो खंय रॉंग गेला जाल्यार तेणें म्हाजेर बसून केस घातलेली. आनी जेन्ना आमी ताका दाखयले उनको पेपर्स, तेन्ना मागीर तेणें फाटी घातली. म्हणजे असो सोशल एक्टिविस्ट आमच्या गोंयांत आसपाची गरज आहा, सोशल वर्करूय आनी सोशल एक्टिविस्ट, जो जे कितें रॉंग जाता, जे कितें खंय कितें घडटा, थिंगा सो वचोन झगडटा. थिंगा तो वचोन आपल्याचे एकटो वन मॅन झगडटा तो आर्मी. आनी ताका हांव हिंगा येवकार दिता आमच्या ऑफिसान. आनी ते ट्युरिस्टाक वळखना, कोण तरी घेवन येता तेंच्या घरा लागीं ट्युरिस्ट की बाबा ती तुजी थार दी, तुजी बलिनो दी, तुजी आनी कसली गाडी दी. बऱ्यो बऱ्यो गाडयो, even very expensive cars are being given on rent to unknown people. I really don't understand our local Goans. तुम्ही प्रायव्हेट गाडयो कश्यो भाड्याक दितात? तितून व्हडलो क्रायम जालो जाल्यार you will be have to be going 10 years in the court. 10 वर्सां कोर्टान तुमकां वचोन उबें रावचें पडटलें. भितर मर्डर जावंक शकता, भितर रेप जावंक शकता, भितर आनी कितें ड्रग्साचो काम करूंक शकता कोण, ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ ड्रग्स आनी कितें, म्हणजे स्टेटीचे भायर वचोन ट्रान्स घेवन येवंक शकता. तुमी ओनर म्हणून तुमी सारके त्रासान पडटले, अशे त्रासान पडटले की तुमकां साल्वार करूंक जावचें ना कोणाकूच. कित्याक you will be part of the crime, because ह्या vehicle is being used for that particular crime, whether it is transportation of drugs, transportation of prostitution, for the purpose of prostitution girls, or for a murder or for a rape. Please be very, very careful. And I want to tell all the police inspectors of all the police station, please stop vehicles. जे कितें व्हायट नंबर प्लेट व्हेकल जे कोण दिसता तुमकां कोणाक भाड्याक दिले, स्टॉप करा, डिटेन करा, डिटेन करा, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक धाडा की हेचे रेजिस्ट्रेशन कॅन्सील करचें म्हणून 3 म्हयन्यांक. And I will write to the transport minister and also to the director की minimum 3 months registration cancel करपाचें प्रायव्हेट नंबर बायकाचे आनी काराचे. कित्याक ह्या दिसांनी जे एक्सिडंट पळयले आमी ते सारके भयानक. अशे अशे लोक मेल्ले आहा, आमचे गोंयकार आनी आमचे इंडियन दोशी वाटेन मेल्ले आहा, आमचे गोंयकार सुबेज मेल्ले आहा. अशे गाडयो रॅश अँड नेग्लिजंट चलोवपाक लागला ट्युरिस्ट, तशे थोडे लोकलूय चलोवपाक लागल्या under the influence of alcohol. म्हाका दिसता खंय तरी हेचेर बंदी जावपाची गरज आहा. जे काम महाराष्ट्रान केलें, पयलीं एवरी सेकंड डे न्यूज येतालो, हो मेलो, तो मेलो, इतले लोक फुटपाथाचेर न्हिदल्या पळय थिंगा मेले. म्हणजे म्हणजे ड्रंक अँड ड्रायव्हिंग. सो त्याचे उपरांत जी ऑर्डर येयली महाराष्ट्रात, त्याचे उपरांत सगळे बंद. आयज बसून म्हाका उगडास येता, म्हाजो फ्रेंड सांगता म्हाका की ना, I cannot drink म्हणून, because I am going to drive you back to your hotel, I cannot drink, the law is very strict in Mumbai. सो असो गोंयांत जावपाची गरज आहा. हांव डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिसा कडेन मागता की तूं स्ट्रॉंगली हो इम्प्लिमेंट कर आनी आमकां ही गरज आहा, ह्या लॉची आयज गरज आहा. जे महाराष्ट्रान जाता तशें गोंयांत जावपाची गरज आहा. We want tourist to drive or rent a car. We want tourist to come and enjoy in the state of Goa. We have good restaurants, good clubs, good shacks, good tourism places. Enjoy them, but do not drink and drive. त्यो बसी सुद्दां कोण तर पियोन तर बस चलयता जाल्यार बस भितर उडोवप आनी ड्रायव्हर जो आसा ताका सोडप आनी दुसरे दीस बस भितर किंवा रेंट ए कॅब किंवा खंयची टॅक्सी भितर दवरप आनी ताका आमकां सोदून हाड म्हणप. आतां रेंट ए कॅबाक कितें प्रॉब्लम जाता, जेन्ना ड्रंक एंड ड्रायव्हिंगाक जेन्ना धरलो, गाडी डिटेन केली वयता पुलीस स्टेशनार, टू व्हिलर रेंट ए बायकांतली डिटेन केली वयता आनी तो इमिजिएटली ट्युरिस्ट आतां रातोरात पळटा. तेका जो पर्यंत सोदून हाडिना कोर्टा मुखार तो पर्यंत गाडयो कितल्योश्योच थंय कुसता. तर आमचो संजय आसा, हो म्हाका सदांच ते कोस्टल बेल्टाचे नदरेक हाडटालो आनी 30/7/2018 ह्या दिसा पयलें रिप्रेझेंटेशन हांवें गव्हर्मेंटाक केलें की बाबा हेचेर कितें तरी येवपाक जाय, कितें प्रोविजन आहा कायद्यान, तें सगळें दाखयलें सरकाराक. पूण दुर्दैवान कितें जालें, पयलो आमकां डायरेक्टर राजन सातार्डेकर गावल्लो, तेणें आमची 5 वर्सां थंय खाल्ली बेश्टीत, कसलेंच काम केलें ना. आनी मागीर जसो काळ फुडें वयता तशें 14/7/2024 ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक लेटर केलें, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक कॉपी धाडली आनी रिसेंटली 19/6/2026 चीफ मिनिस्टराक दिले. चीफ मिनिस्टरान इमिजिएटली डिटेल सगळी मिटींग घेतली, डायरेक्टरूय ट्रान्सफर केलो आनी जो आतां डायरेक्टर येयला, जो आमचो गोंयकार अरविंद कुटकार, ताका डायरेक्शन दिलें की इमिजिएटली हो विशय सुटपाक जाय, कारण रेंट ए कॅबाचे ह्या दिसांनी सर्रासपणे अपघात जायत आसले. आनी अपघाताचेर मुख्यमंत्र्यान कितें नोट सुद्दां बरयलो पळय, नोट बरयलो, पुणून जो डायरेक्टर पयलींचो आसलो पळय, हेणी तेजो मिसयूज केलो. मुख्यमंत्र्यान एक्चुअली कितें सांगलेलें की कितें तरी हेचेर वाट काड. आतां वाट काडपाक फ्रेंचायजी मॉडला अंडर जी पळय टॅक्सी चलता, ट्युरिस्ट हे रेंट ए कॅब चलता, तेंची परमिटां कॅन्सल करप हो उपाय नासलो. पण तेचो उपाय कितें आसलो की आतां आमी ज्या तरेन पळय सगळें एक्सप्लेन केलें की प्रोविजन जे कायद्यान पळय दिला, section 184, 185, मागीर आमचे 197, 202 under provision दिला मोटर व्हेकल एक्टान की इमिजिएटली अरेस्ट करपाक विदावट वॉरंट, वॉरंटाची बी कांय गरज ना. मागीर 203 सेक्शन आहा पळय, ते जर कितें अल्कोमिटर बरोबर ना, कितें ना, कन्फर्मेशन घेवपाक 203 सेक्शना अंडर ब्रेथ टेस्ट घेवपाक मेळटा. आनी 204 आहा पळय, तो लॅबोरेटरी टेस्ट, म्हणजे मेडिकलान व्हरून मेडिकल करून अरेस्ट करपाक. ही सगळी प्रोविजनां दिल्ली आसा, ही सगळी आमी दाखयली. आनी आतां जो डायरेक्टर आहा पळय अरविंद कुटकार, हेणे हो विशय आतां 12 तारखेक एक्चुअली मिटींग जाल्ली, इमिजिएटली हांवें मागलेले की हो अपघात जर कमी करता जाल्यार हेका प्रायोरिटी दिया, पयलो हो विशय सोडया, आमच्या बसीचे बी मागीर पळोवया. आनी त्या प्रमाणे फाटल्या दिसांनी काही दिसा प्रमाणे पयली ऑफिस ऑर्डर एक काडली, एफिडेवीट घेवप ना, म्हणजे गोंयकारपण राखपाक ही म्हत्वाची ऑर्डर आसली. एफिडेवीट, मागीर ते आधार कार्ड मिसयूज करून गाडयो रजिस्टर करप ना, एक जालें. आनी आतां ही दुसरी ऑर्डर आमकां रिलीफ दिवपाक मुख्यमंत्र्यान काडल्या. हांव अरविंद कुटकार सर जो आमचो आसा डायरेक्टर, तेचे आभार मानता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, मुख्यमंत्री. आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका एमर्जन्सी मुख्यमंत्र्या कडेन वयचो पडटा, कित्याक तुमी जाणा मुख्यमंत्र्या कडेन अपॉयंटमेंटाक बी मातसो टायम लागता, म्हणून एमर्जन्सी वचपा जाय तेन्ना मायकल लोबो सराक हांव कॉन्टेक्ट करता, तो म्हाका घेवन वयता आनी जे विशय कितें आहा पळय आमी ते बऱ्या पैकी मांडटा आनी ते सोडोवनूय घेता. की खुबशे जाण गोंयकार म्हणटाले की और कोण म्हाका दिसता आउट ऑफ गोवा रावता, म्हणजे आउट ऑफ इंडिया रावता, कोण सेटल जाल्या थिंगा, ते मेसेजी घालताले की this should be scrap, this should be scrap. पूण म्हाजो इंटेन्शन आनी हे जे म्हाजी आयडिया जी आसली ती वेगळी, की आमचो लोकलाचो धंदो बंद जावंक जायना. बार्रान कोण सोरो पियलो म्हणून आनी तोडफोड केली भायर वचून म्हणून बार बंद करूंक जायना, रेस्टॉरंट बंद करूंक जायना. कोण तरी दर्यान जेटस्की घेवन गेलो आनी पडलो. म्हणून जेटस्कीचो धंदो बंद करूंक जायना. See, there is a solution to all these issues and whatever is happening in the state of Goa as far as tourism is concerned. आमकां ट्युरिजमूय फुडें व्हरपाक जाय and at the same time safety of tourist, which is very very important, has to be taken into consideration. And at the same time local, आमचो जो लोकल मनीस ह्या धंद्यान आहा, तेंकां आमकां सांबाळपाक जाय आनी तेंकां सांबाळता आसतना सगळी काळजी घेवपाक जाय, कित्याक लोकल हे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी रेप्रेझेंटेड बाय केदार, आमचो एमएलए मायकल लोबो, डिलायला लोबो, जॉशुआ डिसोजा, आमचो इवन इन आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी, हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार आहा, तेंचे भुरगे आनी चेडवां तशेंच चेडे हे धंद्यान भितर आहा. रेंट कारान पणजेचे आहा, पर्वरी आहा, रोहन बाबाचे, म्हणजे तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कितकेशे चेडे तशी चेडवां हे धंद्यान आहा. आनी हो धंदो आमी फुडें व्हरतलो जाल्यार safety is very very important. आनी सेफ्टी कोणें पाळपाची गरज आयज की आमचे जे भुरगे भाड्याक दिता गाडयो, तेणी तेंकां दाखोवची पडटली ही ऑर्डर की बाबा, तुमकां भितर तुमी वचोंक शकता, आमची गाडीय भितर पडटली, तुमी सोरो पिवन गाडी चलयतले आनी you have to drive safely, slowly. Tourist मजा करूंक येता गोंया, पूण अशें न्हू की कोणाक तरी वचोन ते मारतले, कोणाचेर तरी गाडी मारतले, सोरो पियेतले, गाडी मारतले आनी तो मनीस फुडलो मरतलो. हें बंद जावपाची गरज आहा. आमी एक 2-3 दीस पयलीं मिटींग घेतलेली आनी हितून आमी डिसायड केला पळय की एक आमी एक बरो एक ऑल ओवर इंडिया खंयचो एक बरो फेमस हो हाडचो युट्यूबर आनी एक व्हिडिओ करचो. म्हणजे कितें आहा पळय, युट्यूबर जेन्ना इंडियेक वयतले की बाबा प्रायवेट गाडी भाड्याक घेवप ना, लिगल घेवप, तशें ड्रिंक अँड ड्रायव्ह करप ना, रॅश ड्रायव्हिंग करप ना. ट्युरिस्टाची सेफ्टी इम्पॉर्टंट, तशी आमच्या लोकलाची सेफ्टी इम्पॉर्टंट. सो हो इशू ऑलरेडी आमी डिस्कशनाक हें केल्लो आहा. येता ते ट्युजडे आमची लास्ट फायनल मिटींग जातली. हो एक डिस्कशनाक घातला आमी. सरान सांगलें, आमच्या सर मायकल लोबन तशें की आमी ऑल गोवा एसोसिएशनान आनी एक डिसिजन घेतला की आमचो पळय जो फॉर्म 5 भरतालो तेचेर आमी चेंजीस करूंक सोदता. आमी ऑलरेडी एडवोकेटाक मेवला की कायदेशीर कितें बसता पळय ते ते डिस्कशन आहा, ते नेक्स्ट विकान जातले आमचे. हेचेर टर्म्स एंड कंडिशन आमी अंडरटेकींग पळय म्हणटा आमी, तेचेर चेंजीस करपाचे आहा. आनी हितून आमी एवरी भुरग्याक सांगला, जो रेंट कार गाडयो भाड्याक दिता, बाबा कस्टमराक सांगा, ड्रिंक अँड ड्रायव्ह करूं नाका, रॅश ड्रायव्हिंग करूं नाका. हे केन्ना सांगात, जेन्ना गाडी दिता आमी एक व्हिडिओ काडटा गाडयेचो, ते व्हिडिओर सांगात आनी फॉर्म 5 हे कंपल्सरी भरात. कस्टमराक कळनी की गोंया येयले की बाबा आओ जाओ गोवा तुम्हारा जावंक फोन आहा. रेंट कार ही स्कीम ऑल ओवर इंडिया आहा, ऑल ओवर वर्ल्डूय आहा, पूण गोंयान कितें जाल्लो आहा, ट्युरिस्ट गोंयकारांक इझी घेता, पुलिसांक इझी घेता. जाला कितें आतां पळय, ते दिसात पयशे नाकाबंदी म्हाका दिसता फकत कलांगूट आमचो आमदारान सांगला आनी आमी मेवल्ले म्हणून नाकाबंदी घातलेली. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल सीएमाक तसोच एस पीक नॉर्थाक की सगल्याक रातची एटलिस्ट एटा आफ्टर 8 PM नाकाबंदी घालची टील अर्ली मॉर्निंग. कितें जाता, ज्या डिस्कोक वयता जावं नायट लायफाक जो ट्युरिस्ट येता, तेकाय कळता बाबा रोडार ट्युरिस्ट आहा, सॉरी पुलीस आहा, तो तो ड्रिंक अँड ड्रायव्ह करचो ना. एक तर कोण सोबर रावतलो, taxi or other sort of transport घेवन तो आपल्या हॉटेलान वयतलो. हितून एक्सिडंट आमी प्रिवेंट करूंक शकता. आतां ऑल गोवा आमी जे रेंट कार बिझनस करपी आहा पळय, तेंच्यांनी आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आहा. अंडरटेकींग म्हाका दिसता आमी वेनसडे वो थर्सडे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळें आवट करपाचें आमच्या सायडीकसून. आतां एज अ गव्हर्मेंटा कडसून आमकां कितें सपोर्ट जावं, जेन्ना सरान सांगलें आमचें थंय ड्रंक अँड ड्रायव्ह जावं ड्रिंक अँड ड्रायव्ह जर कस्टमर मेवलो, ताका एक 2 दीस तरी भितर उडोवंकूच जाय. एक क्लियर मेसेज वचोंक जाय की बाबा गोंया येवन तुमची सोरो पिवन मस्ती करची चलची ना म्हणून. हो एक clear message, cut message all over इंडियाक वचोंक.